जे रोमटा मेळान जे गट आसा रोमटा मेळ्याचे नाजाल्यार ते ढोलताशे आसात नाजाल्यार चित्रकला जे करतात तांकां केन्नाय तेंचे ओपिनियन घेवपाक जाय. जो कोण पळय लिस्ट पळय डिजायन करता न्ही तांचे कडेन ओपिनियन घेतलें म्हणून कोण कमी जायना ना. ओपिनियन कित्याक घेवपाक जाय की दे आर द परफॉर्मिंग आर्टिस्ट आनी परफॉर्मन्स म्हणजे कशें तें सामकें घाम काडून परफॉर्मन्स तें आवट ऑफ प्रोत्साहन उमेदीन परफॉर्मन्स तें आनी आमचो गोंयचो वायब न्ही तो आमचो कल्चर तो शिगमोत्सव म्हणल्यार. सो तांचे ओपिनियन घेवन रूट डिजायन करपाक जाय. कित्याक कशें आसा की तांचेय बी पोटा पाणयाचे बी विशय आसतात. ते खंय नोकरी करतात तांचे धंदे आसतात जे कितें आसता आनी एज वी नो अल्टिमेटली द इकॉनॉमी ऑफ गोवा इज नॉट व्हेरी मच बुस्टेड. इकॉनॉमी आमची अल्टिमेटली व्हडली कितें येना. सो एवरीबडी इज इन अ सर्वायवींग मोड. जो कोण जोडटा तो जोडटा बट सर्वायवल म्हणून प्रत्येक मनशाचो आसा. तो आपलो काम धंदो सोडून थंय येता कित्याक कल्चर टिकोवपाक आनी आपली उमेद एक. सो रूट जेन्ना डिजायन करता ते स्मूथ रूट आसपाक जाय. म्हणजे जशें आमचे आनंद बाब जल्मी तांणी सांगलें तांणी सोल्युशन दिलें बेजिकली 10-15 मिनटां भितर सोल्युशन दिलें. तांणी म्हटलें फोंडेच्यान जे सुरवात जाता तें मागीर काणकोणच्यान मागीर कुंकळे मागीर केप्यां म्हणजे एक स्मूथ रूट उरता. पयलीं अशें जातालें एक्चुली. स्मूथ रूट उरलेल्या कारणान कितें आसा की तांकांय बी इजी जाता पावपाक आनी तशेंच जो प्रेक्षक आसा जे लोक आसात पळोवपाक जे येतात शिगमो उमेद आनंद घेवपाक जे येतात तांचोय बी कसो की वेळूय बी सेव जाता. टायमार स्टार्ट जाता शिगमो आनी टायमार एंड जाता. सो म्हाका दिसता टायम इज द गेम. टायम मॅनेजमेंट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कोणा कडेन आज टायम ना. सो त्याक लागून जो स्मूथ फ्लो आसा तो स्मूथ फ्लो घेवचो आनी हो जो रूट जो आसा तो रिडिजायन करचो. आनंदान कसो केला आतां रूट कसो आसा की पळय पयलीं 26 मार्चाक फोंडे आसा तेज्या नंतर कलंगूट. म्हणजे कलंगूट पडले खंय फोंडे पडले खंय वॉट इज द डिस्टन्स. आनी आमचें कशें आसा की कनेक्टिविटी लॉट ऑफ इश्यूज आसाच आमच्या आजुनी. सो मागीर सांखळे येता मागीर डिचोर येता मागीर वाळपय येता मागीर पणजे येता मागीर पर्वरी येता मागीर पेडणे येता मागीर सो काणकोण येता. सो सोल्युशन कशें आसा एक तर फोंडा पयलीं घेतलें नमन जालें हांगसर सुरवात जाली मागीर काणकोण घेवचें. काणकोणच्यान मागीर नेक्स्ट गांव खंयचो आसा कुंकळे आसा नेक्स्ट गांव केपें आसा मागीर सांग्यार आसा. दुसरो समज रूट जर पसून घेता जाल्यार फोंडेच्यान जे सुरवात करता मागीर पेडण्या घेवपाक शकता पयलो नाजाल्यार कलंगूट घेवपा तेच्या नंतर पर्वरी घेवपा तेच्या नंतर म्हापसा घेवपा त्या नंतर बिचोले सांखळी वाळपय. सोल्युशन हांगाच आसा. इट कॅन बी स्मूथ. तांकांय बी एक उमेद उरतली एक प्लॅन ऑफ एक्शन उरतलो. सो म्हाका दिसता हो रूट जो आसा तो स्मूदन करपाची गरज आसा आनी इट हॅज टू बी फॅसिलिटेटींग देम. इट इज ऑल प्रोत्साहन दिवपाची गरज आसा तेन्ना कल्चर आमचें हें टिकतलें. आमचें पथक आसा तें आतां जवळ जवळ 1.5 म्हयनो जालो ही प्रॅक्टीस चालू आसा. आनी प्रॅक्टीस करता करता मोबायलाचेर म्हाका एक वेळापत्रक येयलें गव्हर्मेंटाचें की शिगमोत्सवाचें वेळापत्रक हांवें तें पळयलें आनी ओपन केलें जाल्यार 26 तारखेक जे हेची फुडल्या म्हयन्याक 26 तारखेक जे आतां हे जातलो शिगमो स्टार्ट जातलो तो फोंडेच्यान जातलो. आनी मागीर तेजे उपरांत सेकंड दुसरे दिसा कलंगूट तिसरे दिसा सांखळे बिचोले वाळपय पणजे पर्वरी मागीर पेडण्या आनी डायरेक्ट काणकोण. जी फ्लोट्स आहा पळय न्हू तांकां अशे त्रास जाता की त्यो वायरी जावं झाडां जावं आनी कितें सगळें सांबाळून तांकां तें व्हरचें पडटा. आतां तर तें हें वेळापत्रक हांवें काडलें त्या हिसपान जाल्यार तें फोंडें जालें जाल्यार मागीर काणकोण कुंकळे केपें सांगे कुडचरे माडगांव शिरोडा धारबांदोडा वाळपय सांखळी बिचोली पेडणे म्हापसा कलंगूट पर्वरी पणजे आनी वास्को हें सगळें येयलें जायत जाल्यार लोकांचो टायमूय सेव जातलो. आनी मेन म्हणजे लोकांक ट्रान्सपोर्ट जे आसा जे आमचे शिगम्याचे जे फ्लोट्स आहा तेंचे डिजल सगळो टायम पेड्ड्यार जावपा ना. जर हे मातशें तेजेर सरकारान जे ऑथॉरिटी जी कोण डिपार्टमेंट आहा तेणी हेजेर मातशें सोल्युशन काडून हें वेळापत्रक अशें सोल्युशन एक लायनीन हाडून सोंपोवचें.